परवरीचो रोड चवथ जायसर बंद जावचो ना. उरलेले पॉटहोल्स काडपाकूय हांवें सांगलां, कारण पावस चडूच आशिल्लो म्हणून परत पॉटहोल जातले ते काडपाक लायले. चवथीचे 5 दीस मेरेन परवरी रस्तो खंय सुरूच आसतलो. रस्तो बंद करपा ना म्हूण मुखेलमंत्र्यांची घोशणा. कोकेरो जंक्शन ते मॉल दी गोवा मेरेन रस्तो बंद आसतलो म्हूण PWD खात्यान कळीत केल्ले. मात हे चवथी उपरांत करचे अशी मागणी लोकांची आशिल्ली. त्याच प्रमाण परवरीचे आमदार तथा मंत्री रोहन खंवटे हांणी हीच मागणी केल्ली. हाचीच दखल घेत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केली घोशणा. चवथीचे 5 दीस जाल्या उपरांत रस्तो बंद करपा विशीं प्रॉपर प्लॅनिंग केल्या उपरांतूच निर्णय घेतले म्हूण तांणी कळीत केला. त्या बाबतीत आपणे सूचना लेगीत दिल्ल्यो आसा म्हणूनय मुखेलमंत्र्यांनी सांगले. दरम्यान फ्लायओव्हराचें काम सुरू आसतना ट्रॅफिक फ्लो मॅनेज करपा खातीर RG हॉस्पिटला समोर आशिल्लो रस्तो स्प्लिट करून 2 वेगळ्यो वाटो केल्यात, जेणे करून म्हापशेच्यान पणजे वचपी लोकांक अडचण जावची न्ही. त्या शिवाय कांय प्रमाणात ट्रॅफिक हे BB बोरकर रोडा वयल्यान डायवर्ट केले वता, जेणे करून हायवे वयलो प्रेशर कमी जातलो. लोकांनी ह्या रस्त्या विशींची म्हायती समजून घेवची आनी त्या प्रमाण आपलो प्रवास करचो अशें सगळ्यांक कळयलें वता. परवरीचो रोड चवथ जायसर बंद जावचो ना. चवथीच्या 5 दिसाच्या उपरांत ताजेर वेवस्थीत प्लॅनिंग करून डिसिजन घेतलें. हांवें इन्स्ट्रक्शन्स दिला. उरलेले पॉटहोल्स काडपाकूय हांवें सांगलां, कारण पावस चडूच आशिल्लो म्हणून परत पॉटहोल जातले ते काडपाक लायल्या. गोंयभरच्या रस्त्याचे पॉटहोल्स ह्या 2 दिसांक मेजर मोठ्या प्रमाणात काडले वयतले. See, the roads are in a bad shape. We have been trying to continuously catch up with the help of the Chief Minister and the PWD department. Again, the roads, before Chaturthi, we have told them it is not the external roads, the internal roads also. Because of the flyover work going, this patch is having a lot of constraints. And there has been messages going around at certain closures. We have requested the Chief Minister's intervention to see that no closure is done in Chaturthi at least. We need to discuss any closures to happen. If it has to happen, we need to ensure the adjacent roads, everybody which are there, are to be done up in a manner which traffic can be diverted. And I feel the Chief Minister will intervene and give us a solution by Monday on the issues that we have been facing as far as this particular highway is concerned. We understand the issues faced by our people. We are with them, and we also are trying our level best to ensure that they are solved at the earliest. When we have asked the PWD engineers to ensure that to understand the people's concern and act ASAP.